बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बापा तुका आम्ही आर्गा दिता, जेजू क्रिस्ता तुका आर्गा दिता, पवित्र आत्म्या तुका आर्गा दिता. या वेळा खातीर या टायमार तुवें आमकां सगळ्यांक एकठांय केलाय देवा, आणि तुझ्या बेसावान आणि तुझ्या उतरान तू आमकां बोधतलोय. तुझे उतर जावन आसा जिवे उदीक आणि जिवे खाण, आणि ह्या खाणाचेर आयज आमी एकठांय जाल्या हे खावपाक आणि तुझे पवित्र रगत पिवपाक आमी एकठांय जाल्या ह्या वेळार. आणि सगळी भाव भयणां आमची जी एकठांय जाल्या तेका तूं बेसावांनी बोल्ल्याय म्हणून देवा हांव तुका आर्ग आनी महिमा दिता. आणि आमचे ओत्मीक कान आणि आमचे ओत्मीक दोळे तुवें ओपन केल्याय म्हूण पवित्र आत्म्या हांव तुका आर्गां दिता. ह्या वेळार पवित्र आत्म्या म्हाज्या तायाचेर, म्हाज्या तायातल्यान तूं उलय. म्हाजी उतरां न्हू पूण ती तुजी उतरां जावनी. तूं कितें आमकां शिकोवंक सोदताय तेंच म्हाज्या तोंडांतल्यान उलय. हे आमी मागणें करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. Amen. प्रेज गॉड. Amen. हालेलुया. Praise God. सिस्टर जोनिना, Yes, brother. एकदा वाच तू आख्खी वापर. Yes. दा आंकवारीची वापर. दा आंकवारी आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरल्यो. तांकां जालें तशेंच सर्गीच्या राज्यांत जातलें. तांचे मदल्यो 5 पिसांट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसांट आंकवाऱ्यांनी दिवल्यो घेतल्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या शिल्यांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मैदानांत कसो आवाज जालो, हो पळय न्हवरो, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी जाग्यो जाल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसांटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचे इतलें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, तुमकां आनी आमकां तेल बिलकूल पावचें ना. विकतल्यागेर वचात आनी तुमकां घेयात, हेंच अदीक बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक वेता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो आंकवारी तांची बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद केलें. शेकीन दुसऱ्यो आंकवारी पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. वचच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकडत. आमेन. प्रेज गॉड. भाव भयणांनो, आमी आतां ही ओपार आयकल्या आनी आयकतो भाव भयणांनो म्हाका सांगूंक जाय, हांव आतां जालो 1 म्हयनो भर जालो हांव फक्त ओपारींचेरूच हांवें म्हाजे बायबल स्टडीज दवरलेले आसा. इंग्लिशीन जावं कोंकणीन हांव ओपारींचेरूच उलयतां. आनी भाव भयणांनो खरें सांगता तुमकां, जेन्ना हांव ओपारींचेर हे आतां हांव शिकतां, ओपारींचेर हे उलोवच्या पयलीं हांव येवन हांगर शिकतां. म्हाजी ओपार ही हांवें म्हाका देव कितें सांगूंक सोदता. आनी भाव भयणांनो, म्हाका आतां हांव 53 years old, म्हाका आतां कळोन येयल्यो ओपारी आमकां कितें सांगतात पळय त्यो. आमी नको ओपारी ह्यो, हे जेजून उलयलेल्यो ओपारी आमच्या काळजान ना भाव भयणांनो.
आनी आमी तो तेजो रियल मिनींग घेवंक ना, आमी आयकल्यात त्यो, फकत आयकल्या, तेजो रियल मिनींग आमकां खबर ना. कित्याक हेचेर आमकां बरी शिकवण मेळोंक ना. आनी म्हाज्या भावा भयणांनो, म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा तुमकां, कोंकणी जावन आसा आमची मायभास. हांव इंग्लिशीन हांव दिता बायबल क्लास, पूण कोंकणी जावन आसा म्हाजी मायभास. आनी हे म्हाजे मायभाशेक आमी फुडें करपाक जाय. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, ही कोंकणी व्हिडियोज आहा ते तुमच्या घरच्यांक धाडा, फ्रेंडांक धाडा. कित्याक हे हांव पळयता म्हाजे कोंकणी जे व्हिडियोज आहा तेंचो व्यू कमी आहा. म्हाज्या इंग्लीश बायबल क्लासीन एकाच दिसान 120 बा क्रॉस जाता. पूण इंग्लीश बायबल आतां 6 दीस जाले 59 व्यूज आहा. कित्याक लोकांक खबर ना. आनी सुबेज तूं युट्यूबाचेर वचोन तुमी चॅक करा, हांव म्हणटा म्हणून न्हू, तुमी युट्यूबार वचोन चॅक करा आनी कितके लोकांचे कोंकणीन व्हिडियो आहा ते पळया. भोव जबर ना भाव भयणांनो, थोडेच लोक हे शिकवण दिता आनी ही शिकवण आमी फुडें करपाक जाय. म्हाजो तुमकां रिक्वेस्ट, म्हाका हितून कांय मेळपाचें ना, पूण देवाचें उतर फुडें जातलें आनी तुमी बरे शिस्त जातले देवाचे. जेन्ना देवाचें उतर तुमी फुडें घालतलीं आनीक तुमच्या सोयऱ्यांक सांगतलीं हें उतर पळया, आयका, हे देवाच्या उतरा उद्देशी आमकां जाणवाय मेवता. आमी शाणी जाता देवाच्या उतरा उद्देशी. कित्याक देव जाण आसा विजडम. द वर्ड ऑफ गॉड इज विजडम. आनी हे आमी देवाचें उतर फुडें करपाक जाय. म्हाजो रिक्वेस्ट तुमकां सगळ्या भावा भयणांक, हे कोंकणी व्हिडियो आमचो मायभास उलोवपी लोकांक फुडें करात. सोजमो नाका की म्हाजीच रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांव कोत्ता भावा भयणांनो, हांव 1000 लोकांक धाडटा, पूण सगळीच कोंकणी स्पिकींग आसना. पूण तुमकां खबर आहा कोण कोण कोंकणीन उलयता पळय तो, त्या मनशांक धाडपाक जाय आनी तांकां सांगपाक जाय, पळय समज देवाचें उतर, ह्या उतरा उद्देशी आमी जिवंक शेकनात भावा भयणांनो. हे जावन आसा आमचें खरें खाण, हे पवित्र पुस्तक जावन आसा आमचें खरें खाण आनी हेज्या शिवाय आमी जिवंक शकना. आमच्या टायमार इतकी आमकां जाणवाय नासली की देवाचें उतर सगळ्यान व्हरतें म्हणून. आमी कितें जाणा आसले, आमी संड्या दीस मिसाक गेले, तेर्स केलो, बाकीची मागणी केली, आमचें जालें. एक वीक भर मागीर आमचें कितें आहा, आमचो आत्मो भुकेला आनी तानेला. ताका कांयच खावंक दिवंक ना, ताका कांय पिवंक दिवंक ना. हे आतां आमी कातार आयकताले हे. आमी ताका कांय खावंक दिना, कांय पिवंक दिना. तो सारको जाम पडला, ओत्मो आमचो जाम पडला. कित्याक ताका खावंकूच दिवंक ना. ओत्मीक खाण ओत्म्याक दिना नाल्यार तो कसो आसतलो. दिवपाक जाय न्हू भावा भयणांनो. कोणाची जबाबदारी? म्हाजी जबाबदारी की म्हाज्या ओत्म्याक हांवें ओत्मीक खाण दिवपाक जाय. आनी हे देवाचें उतर आमकां तेंच आयज आमकां जायत्यो गजाली सांगतल्यो. हे देवाचें उतर पयले आमी पळोवया ह्या ओपारीन कोण कोण कॅरेक्टर आहा पळय ते. प्रेज गॉड, हालेलुया. ही आतां 10 आंकवाऱ्यांची ओपार, द पॅरेबल ऑफ द वायज अँड द फुलिश वर्जन्स. आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा, पयले इंग्लिशीन हांव वाचता, मागीर सिस्टर कोंकणीन वाचतली. Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Sister वाच कोंकणीन पयली लायन. 10 आंकवारी आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवन भायर सरल्यो. भाव भयणांनो, कंटिन्यू जालें तशेंच स्वर्गीच्या राज्यान जातलें. भाव भयणांनो, 10 आंकवारी आपणाचे दिवल्यो घेवन भायर सरल्यो. आनी हांव जेन्ना ही ओपार हांव शिकतालो भाव भयणांनो, हांव जेन्ना हे ओपारीचेर हांव मेडिटेट करतालो तेन्ना हांवें आमचे ज्यू लोकांचे इस्रायलीस लोक तेन्ना कशे जियेताले, तेंची काजारां कशी आसतालीं तेजेर हांवें एक बारीकशी स्टडी केली.
आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा, थंयसरलें ट्रेडिशन अशें आसलें की एक तर न्हवरो आहा नाजाल्यार तो आपणाचे क्लोज फ्रेंडांक घेवन तो वयतालो आपणाचे जावपाचे ब्रायड ग्रुमागेर तो वयतालो, तेंगेर मेळोंक वयतालो. व्हंकलेक तो आतां जावपाक आहा ते व्हंकलेगेर मेळोंक वयतालो, थंय तेंगेर मेळोंक वयतालो आनी तेज्या पायक मेळल्या उपरांत तेंच्या भितर एक एग्रीमेंट करताले ते. आनी हो एग्रीमेंट केल्या उपरांत वाटेर जेन्ना हो येता तेन्ना थंयसर लोक तांकां वेलकम करूंक वयतालो. त्या टायमार तुका काजार म्हटल्यार तुज्या त्याच हितून तुवें काजार जावंक जाय आसलो, इन द सेम क्लेन तुवें त्याच लोकांक बारीक काजार जावंक जाय आसलें. भायर तुका काजार जावंक मेळनासलें. भावार्थ्यान भावार्थ्या कडेच काजार जावंक जाय आसलो, ऑन भावार्थ्या कडेन तूं काजार जावंक शकनासलो, कित्याक देवाचें उतर तशें मांडलेलें आसलें. तुज्याच इस्रायल पोरजाक तुवें चूज करूंक जाय आसली, कित्याक ती पोरजां देवाची पोरजां. तेजे भायर तुवें काजार जावंक उपारनासलो. म्हणटकूच हे तेंचे ट्रेडिशन आसलें, ते वयताले आनी मेवताले वचोन. आनी ताका लागून भाव भयणांनो तेंची एक सेरेमनी आसताली, ती वयताले आनी जेन्ना हो न्हवरो मेळोंक वयता हे आपणाचे जावपाचे ते व्हंकलेक, वाटेर तांकां वेलकम करपाक लोक येतालो. आनी हो आतां पॅरेबल आमी पळोवया. जेजू कितें म्हणटा पळय तो. जेजू पयलो ह्यो संवसारान येयलो, आपणाचे व्हंकले बारी ताणें कवनंट केलो, व्हंकल जावन आसा आमची इग्रोज मात चर्च, अँड वी आर द, आमी सगळीं जाणां, आमी सगलो लोक एक इग्रोज, सगळे देवाचेर भावार धरता पळय ती जावन आसा एक इग्रोज. आनी हे इगोर्जे बारी ताणें एक, हे पोरजे बारी ताणें एक कवनंट केलो, करार ताणें करार केलो. आनी हो करार आसलो की आपूण तुजो गोरखार. आयझाया 54:5 अशें म्हणटा की म्हाजो गोरकार जावन आसा स्वर्गीचो राजा, आनी तेजें नांव आसा देव. स्वर्ग आनी संवसार रचला ताणें, आनी तो ह्या संवसारान येता, करार करता आनी लोक ताका मेळोंक वयता आनी मागीर परत तो आपणाच्या बापायशीन वयता. आनी भाव भयणांनो मागीर जेन्ना हांगोर ज्यूस ट्रेडिशनान जेन्ना तो मागीर येता, आपणाचे तो एग्रीमेंट करता, करार करता आनी घरा कडेन वयता, तेन्ना एक रूम तयार करता तो आपणाचे बायलेक आनी आपणाक रावपाक. हो तेंचो एक असो तेंचें एक ट्रेडिशन आसलें. ते मागीर सेपरेट आपणाक एक रूम तयार करताले आपणाचे बायलेक आनी आपणाक रावपाक. आनी अशेंच आमी पळयता. आनी आमी आतां हे देवाच्या उतराक आमी लिंक करून पळोवया. आमी हे देवाच्या उतराक आतां आमी लिंक करून पळोवया हे कशें जाता. पवित्र पुस्तकान देवाचें उतर अशें म्हणटा, John answered and said, A man can receive nothing unless it has been given to him from heaven. You yourself bear me witness that I said, I am not the Christ, but I have been sent before him. He who has the bride is the bridegroom. But the friend of the bride who stands and hears him rejoices greatly because the bridegroom's voice. Therefore, this joy of mine is fulfilled. माझ्या भाव भयणांनो देवाचे उतर अशें सगळे एकठांय जाता. जॉन द बॅप्टिस्ट येता आनी देवाची परगोटणी करता. जेजू येवपाचो आहा, तुमचो मार्ग तयार करा म्हणटा. आनी हो जावन आसा जेजूचो ब्रायडमॅन. प्रेज गॉड. जेजूचो तो ब्रायडमॅन आसता. आमी कितें म्हणटात ताका, देडो. जेजूचो देडो. जेजूचो देडो. जॉन द बॅप्टिस्ट जेजूचो देडो.
आनी हांगोर ह्यो आंकवारी जेजूक आपणाचे तो येता ते कळला तेन्ना ह्यो आंकवारी आपणाचे दिये घेवन तयार रावतात. हे 10 आंकवारी जावन आसा. लोक सगळो ही पोरजा इस्रायलाची ज्या लोकांनी देवाक आपणाचो देव म्हणून मानून घेतला, ही पोरजा. आता ही पोरजा भाव भयणांनो, आमी जेजूक सगळ्यांनी मानून घेतला. समज तूं आख्ख्या संवसारान जेजूक आमी मानून घेतलो आमचो म्हणून, पूण सगळेच जेजू कडेन वयतले म्हणून हेजेर कांय गॅरंटी ना भाव भयणांनो. कित्याक आमी मानला फकत आमच्या तकलेन, काळजान आमी ताका मानून घेवंक ना. आनी हे ओपारीन फुडें कळटलें आमकां हांव कितें म्हणटा पळय तें. सगळ्यो देव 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 म्हणटा म्हणून जेजू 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 म्हटलें म्हणून तूं स्वर्गार पावतलोय म्हणून ही तुका जेजू गॅरंटी दिना. देवाचे उतार म्हणटा आमी उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. जॉन 1:14 म्हणटा द वर्ड सोबत मनीस जालो आनी मनशा मध्ये जियेलो. सोबत मनीस जालो आनी मनशा मध्ये जियेलो. सोब आमी जावपाक जाय सोब, आनी आमी मनशा बारी आमी जिवंक जाय. आमी सोब जावपाक जाय भावा भयणांनो. कित्याक हो सोब आमी आमच्या भितर जेजूक घेतला. 1 Corinthians 12:27 म्हणटा आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. हांव जेजू क्रिस्ताचे कूड जावन आसा. हांव जेजू क्रिस्ताक घेता म्हाज्या भितर. हांव जेजू क्रिस्ताक तर म्हाज्या भितर घेता नाजाल्यार कितें जाता भावा भयणांनो, हांव क्रिस्ता भाशेन जाता. हांव क्रिस्तीपण जियेता. हे उतर जेजूचे उतर जे म्हाज्या भितर रिगला तेच उतर हांव जियेता. तेका लागून जॉन 1:14 तशें म्हणटा. सोब मनीस जालो. आमी हो सोब घेवन मनीस जावपाक जाय. आतां तुमी म्हणटले हांव कितें म्हणटा, सोब घेवन हांव मनीस जावपाक जाय. वय भाव भयणांनो, देवाचो शोब घेवन हांवें मनीस जावपाक जाय. देवान हितून जॉन 3:6 सांगलें तुका पुनर्जीवनपण जावपाक जाय तुजें. जेजू सांगता. आनी आमी कितें म्हणटा, अरे बाबा ते बॉर्न अगेनाचे उलयता. जेजू म्हणटा यू हॅव टू बी बॉर्न अगेन. जेजू म्हणटा तुवें परत पुनर्जीवनपण घेवपाक जाय. कशें? देवाच्या उतरा प्रमाणे. 1 Peter 1:23 म्हणटा आय एम नॉट बॉर्न ऑफ द करप्टेबल सीड बट आय एम बॉर्न ऑफ द इनकरप्टेबल सीड. हांव म्हाज्या आवयच्या कुशवांसान ह्या संवसारान येयलो, पूण हांव येयला तेन्ना जेन्ना जेजू म्हाज्या खातीर मेला तेन्नाय हांव त्या खुर्सार मेला. आनी आतां हांव जे जिवीत जियेता ते जेजूच्या उतरान जियेता. हांव वयल्यान हांव ह्या संवसारान आय एम द रेजरेक्टेड ऑफ क्रायस्ट. पुनर्जीवन मनीस हांव. कित्याक म्हाजो जेजू मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी हे पुनर्जीवनपण हांव जियेता भावा भयणान. आनी तेका लागून हे देवाचें उतर आमकां सांगता की आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. सगळीं जाणां आमी देवाचो पाटलाव करता. ह्यो 10 आंकवारी, ह्यो 10 आंकवारी सगळ्यो देवाचो पाटलाव करपी. ती दुसरी कोण न्हू, ती देवाचो पाटलाव करपी. पूण देवाचो पाटलाव केलो म्हणून देवाक तुवें पयलो आनी व्हरतो जागो दिलाय काय संवसारान संवसारीक तूं जाला. हेजे फुडें आमी पळयतात. नेक्स्ट लायन वाच सिस्टर. तांची मोदल्यो 5 पिसांत आनी 5 शाण्यो आसल्यो. तांचे मोदे 5 शाण्यो आनी 5 पिसाट. कित्याक म्हणटा 5 शाण्यो आनी 5 पिसाट? देवाक 10 जाणां ही पोरजा सगळीं देवाक मानतात, पूण 5 जाणां आपणाच्या काळजान धान मानतात आनी 5 जाणां आंगोरूच मानतात. म्हणजे त्या 5 जाणांनी आमी जावंक शकता भावा भयणां. कित्याक जेजूक तर आमी सगळ्यांक व्हरतो जागो दिवंक ना, नाजाल्यार आमी ह्या संवसारा प्रमाणे जियेल्या. आनी संवसारा प्रमाणे जियेल्या उपरांत तुका
ओत्मीक तुका काय मेवचें ना, कित्याक तूं संवसाराच्या नियमा प्रमाणे तूं जियेलोय, जेजूच्या नियमा प्रमाणे तूं जिवंक नाय. आमी जिवंक जाय द लॉ ऑफ द स्पिरीट, जेजूच्या ओत्मीकपणान आमी जिवंक जाय, तेन्ना आमकां ओत्मीक मेवतलें. संवसाराच्या कायद्यान जियेल्यार तुका संवसारी वस्तू मेवतल्यो. Those who have the flesh will be sown from the flesh, and those who are from the spirit will be sown from the spirit. मिक्स जावंक जायना भावा भयणांनो, दोन्ही आमी 50-50 करूंक शकना. आतां तुमी म्हणटले ह्या संवसारान आमी कितें करपाचें? देवाक व्हरतो जागो दी. मॅथ्यू 6:33 म्हणटा, सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड अँड इट्स रायटसनेस अँड ऑल अदर थिंग्स विल बी एडेड unto you. पयलो जेजूक सगळ्याहून व्हरतो जागो दी. जेजूचो पाटलाव कर, तेच्या खरेपणाचो पाटलाव कर, आनी जेजू तुका जाय पळय तें दितलो. देवाचो प्रॉमिस तो, देवाची मांडणी तुका. आनी देवाचें उतर केन्नाच रॉंग जावचें ना. म्हाज्या लायफान तरी जावंक ना. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता, आनी म्हाका केन्नाच उणेपण जावंक ना, केन्ना हांव उपाशी न्हिदोंक ना, कित्याक देवान म्हाका सांगलां तें म्हाका सगळें मेवलां. कित्याक जेन्ना तूं तेजे मांडणे प्रमाणे चलताय, तोय तुका जाय पळय तें दितलो, तेजो प्रॉमिस ती. तेजे मांडणे प्रमाणे आमी जियेना, आनी देवसारा फाटल्यान आमी धांवता, ह्या संवसारा फाटल्यान आमी धांवता, तेन्ना आमी देवाचें राज फुडें करूंक शकना. तेका लागून 5 आहल्यो जे देवाच्या राज्या प्रमाणे जियेतालीं, आनी 5 आहल्यो त्यो देवसाराच्या राज्या प्रमाणे जियेताल्यो. आमी चिंतूंक जाय भावा भयणांनो, हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता. आनी जेम्स 1:23 व्हेरी इम्पॉर्टंट स्क्रिप्चर. आनी हो जेम्सान आसा जेजूचो बापूल भाव. जेन्ना ह्या संवसारान जेजू चलतालो तेन्ना तेज्या बापूल भावान तेजेर भावार धरलो ना, कित्याक तेजो घरचो तेज्या बारी वाडलेलो तो. तेणें चिंतूंक ना हो देवजान आसा म्हणून. पूण जेन्ना तेणें आपणाच्या भावाचें लायफ पळयलें, आनी तेणें हो बरयलो, चॅप्टर बरयला तेणें जेम्स, आनी ताका इग्रोज मात म्हणटा तो डॉक्टर. कित्याक बारीक तो चॅप्टर चड व्हडलो न्हू, पूण इतके डीप अंडरस्टँडिंगान ताणें बरयलेलो आसा, कित्याक जेजू बारी तो चल्लोलो. आनी तो जेम्स 1:23 म्हणटा की आमी फकत उतर आयकले म्हणून कांय जायना, उतर आयकलेत म्हणून कांय जायना भावा भयणांनो. सिस्टर म्हणटा पळय ते उतर आमी जिवंक जाय. हे उतर आमी जिवंक जाय आमच्या लायफान. आयकले आमी जायत्यो वस्तू, पूण आमी तर पाळूंक ना. नाजाल्यार जेम्सान ते म्हणटा, तूं आरशा मुखार गेलोय, तुवें तुजें तोंड पळयलें, लिपस्टीक तुजी देंवल्ली आहा, केस तुजे सारके ना, तुवें कांय करेक्शन करूंक नाय, उठलोय आनी तूं गेलोय, आनी मागीर फुडें गेल्या उपरांत तुवें आरशान कितें पळयलेलें तो तूं विसरलोय. कित्याक तूं आरशान कितें पळयतलोय? तुजें तोंड तुवें आजून केन्ना पळोवंक ना म्हाज्या भावा भयणांनो. कोणेनूच आपणाचें तोंड पळोवंक ना. तुका दिसती पडना तुजें तोंड, तुका चडूचशें तुजें नाक दिसती पडत. तुजें तोंड तुका पळोवंक जायना. तूं जे आरशान पळयताय ती तुजी इमेज. तूं आरशान पळयताय ती तुजी इमेज. म्हूण म्हाकाच पळोवंक जायना. म्हाजें आंग हांव पळोवंक शकता, पूण म्हाजें तोंड कशें दिसता तें म्हाका खबर ना. तेका लागून आमी आरशान पळयतात. आनी देवाचें उतर हो बायबल जावन आसा आरसो. ह्या आरशान हांवें म्हाजें जिवीत पळोवपाक जाय आनी हें जिवीत जिवंक जाय भावा भयणान. आनी आमी सांगता म्हणून एक टायम आमचेर खूब लोक रागार जाता. बोगोर देवाचें उतर म्हणटा. तूं रागार जालें म्हणून भावा भयणांनो म्हाका कितें जावचें ना. आमचो एक मिनीट आमी ह्या संवसारान काडटा ते देवाक आमी हिशोब दिवपाक जाय. ताणें बरोवन दवरलेलें आसा आमकां हिशोब दिवचो पडटलो म्हणून.
आनी आमी जायत्या टायम सांगता देवाच्या उतरान आमी जिवंक जाय, देवाच्या उतरान जिवंक जाय. मागीर वायट दिसता लोकांक. पूण सोत तें सोत. यू हॅव टू ईट इट लायक अ बिटर टॅबलेट. ती खावंक जाय तुवें, तुका कोडू लागत, पूण तरी खा. सोत ते. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट स्लाइड सिस्टर. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतले ना. 5 आंकवारी भावा भयणांनो तेणी दिवल्यो घेतल्यो आनी देवाचें उतर म्हणटा तेणीन तेल घेतलें ना. दिवल्यो आहा तेंचेशीन, तेल ना. इनकम्प्लीट. पूर्णपणान तुवें तुजें क्रिस्तांव जिवीत जिवंक नाय. तेल म्हणचें पवित्र आत्मो. According to the Bible, oil represent the Holy Spirit. सिस्टर जोनिना, आमी जेन्ना बाप्तिस्मांक वयतात आमचेर तेल घालता की घालिना? घालतात ब्रदर. तेल घालता कित्याक तुका खुणा दाखोवपाक, तुका पवित्र आत्म्यान आपणें तुका माखलो, तुजे केंस धुले आनी तुका साफ केलो, तुज्या आदल्या आदामाच्या पातकासलो. तेल रिप्रेझेंट होली स्पिरिट. ह्यो 5 आंकवारी तेल घेन आसतना जेल्यो. पवित्र आत्मो तेंच्या भितर नासलो. आपणाक जाय पळय त्या संवसारान केलें, देवाचें उतर तेंच्या भितर आसलें, पूण तेंकां तेजी सोजमणी येयली ना. कित्याक जो मेरेन तुजे भितर तुवें देवाची बी घातली नाय, तुका फळूय कांय मेळचें ना. हांगर तुवें दवरले जायत्यो वस्तू मनान तुज्या, पूण दुसऱ्यो ह्या संवसाराच्यो मांडण्यो येयल्या उपरांत कितें जाता? देवाचें उतर भायर वयता. जेन्ना तुज्या काळजान देवाचें उतर आसता, तुज्या तोंडांतल्यान देवाचें उतरूच भायर सरतलें. आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा, देवाचें उतर जावन आसा आमच्या पांयांक उजवाड. The word of God is lamp to my feet. हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तेन्ना त्या उतरा प्रमाणे हांव चलता आनी हो उजवाड म्हाका चलयता. हो देवाचो उजवाड. म्हाजीशीन देवाचो उजवाडूच हा म्हणल्यार जायना. पवित्र आत्माय म्हाका जाव, कित्याक पवित्र आत्मा म्हाका सोत कितें पळय तें शिकयतलो. म्हाजीशीन देवाचें उतर आहा, पूण हांवें तें हांगरूच दवरला. दियो तो तेल हांवें तयार करूंक ना. थोडे दीस तो दियो चलतलो, जो मेरेन तुजें तें आहा तितके म्हणसर चलतलो आनी मागीर तो पालवतलो. आनी ह्या 5 आंकवारींचें अशेंच जालें. तेल नासलें तेंचेशी. पवित्र आत्म्यान ती जियेली नात. आमी कितकी जाणां पवित्र आत्म्यान जियेतात भावा भयणांनो. हांव सदांच पवित्र आत्म्याचेर उलयतां, कित्याक पवित्र आत्म्याक हांवें सारको अनुभवला. पवित्र आत्मा म्हाका जायतें कितें शिकयता. आनी हांव म्हाजे सगळ्या हांव कोणाक मिनिस्टर करता, हांव तांकां सदांच सांगता, पवित्र आत्म्याक उलोव मार. तूं दुसऱ्या भाशेनी उलय, अन्न भाशांनी. वॉट यू से सिस्टर? विचित्र भाशेन उलय. It is the gift of the Holy Spirit. Speaking in tongues. आमी उलोवपाक जाय. आयज म्हाज्या चेडवान म्हाका फोन केल्लो रुशाली. हांवें ताका सांगलें अन्न भाशेन उलय. तुजे सगळे प्रॉब्लेम तूं चिंतूंक सुबेज चिंतशी कितें जाता? आमी चिंतूंकूच उत्ता. पूण आमी जेन्ना दुसरे भाशेन आमी उलयता, पवित्र आत्म्याचे भाशेन जेन्ना आमी उलयता, आमचे काळजाचे थेवे पवित्र आत्म्यांक खबर आहा ते व्हरोन तो देवा लागीं घालता आनी आमचे रस्ते वांकडे आहा ते उबे करता. आमकां एकदां कळना आमी कशें मागपाक जाय. पवित्र आत्म्यांक सांगूंक जाय म्हाज्या तोंडांतल्यान तूं उलय आनी ह्यो दुसऱ्यो भाशो उलोवपाक तूं म्हाका शिकय आनी ह्या दुसऱ्या भाशांनी आमी उलोवत रावंक जाय.
हांवें हॅबीट केला भावा भयणानो. वरांच्या वरां हांव उलयतां. वयताना 45 मिनिट्स, येताना 45 मिनिट्स बायकीचेर. 1.5 वर तेंच जालें. मागीर कोणाकूय हांव मिनिस्टर करता तेंचीशूनय हांव 5-5, 10-10 मिनटां हांव तेंचीशूनय इन टंग्स उलयतां. म्हाजे चेडवा मानसीक इसार तेज्या बारी हांव दिसाक म्हाका दिसता एक 5-6 फारां तरी अन्य भाशेन आमी दोगांय उलयता. कितकें बरेपण मेवता. कित्याक हो पवित्र आत्मो जावन आसा तेल. आनी ह्यो 5 आंकवारी भाव भयणांनो पवित्र आत्म्या शिवाय जियेल्यो. आयज हे देवाचें उतर आमचेशीन उलयता. पवित्र आत्मो कितको इम्पॉर्टंट तो आमचेशीन आयज देवाचें उतर उलयता भाव भयणांनो. पवित्र आत्म्या प्रमाणे आमी जियोंक जाय. जेजू ह्या संवसारान चल्लो तेन्ना पवित्र आत्म्यान चल्लो भाव भयणांनो. देव तो देवाची महिमा तो वयर सोडून येयल्लो पूण पवित्र आत्म्यान तो चल्लो ह्या संवसारात. आमी पवित्र आत्म्यान चलपाक जाय. जेजून आमकां वाट दाखयल्या. ही इज द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. तेणेन वाट दाखयल्या ते वाटेन आमी चलपाक जाय. तेणेन शिकयला तशें आमी जियोवपाक जाय. तेका लागून देवाचें उतर वो जावन आसा हारसो आमचो. देवाच्या उतराचेर आमचो मेन फोकस आसपाक जाय भावा भयणांनो. रिक्वेस्ट करता तुमकां देवाच्या उतरान जाता तितको टायम दिया. सिस्टर जोनिनाक इसार आमी घोडयेक एक टायम आमी दोगांय लेट आमी देवाच्या उतरान भितर सरली. कांय नजो लेट जावन पूण आतां तरी आमकां बरेपण मेवलां. सिस्टर मेवलां काय मेवंक ना सिस्टर? मेवडोत आसा. आनी आमी घोडयेक लेट आमी भितर सरली देवाच्या उतरान. आमी मानता आमी लेट भितर सरली. कित्याक आमकां तितकी जाणवाय नासली. आमचो माय पाय इतको शिकलेलो नासलो. तेणीन आमकां देवाच्या उतराचे सुबेज शिकोवंक ना. तेणी आमकां मिसाक वचपाक शिकयलें, तेर्स करपाक शिकयलें. हे तुका वाडयता, भावार्थान वाडयता ना म्हणना. हो आमचो भावार्थ. तेस करप, मिसाक वचप हो आमचें धोरम आमचो तो. पूण देवाच्या उतराक सगळ्यान व्हरतो जागो आमी दिवपाक जाय. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतराक व्हरतो जागो दिलो तेन्ना आमी पळयल्यो आमच्या लायफान मिलाग्री जाता. आमी पळयल्यो आनी ह्यो सगळ्यो भयणी जाणान. सिस्टर एस्कॉलिस्टिका जाणा, सिस्टर जोनिना जाणा, सिस्टर शर्मिला जाणा, सिस्टर कोरीन जाणा. आमी जेन्ना एकठांय आमी वयतालीं देवाचें उतर घेवन मिलाग्री अश्यो कश्यो घडटाल्यो पळय त्यो. कित्याक देवाच्या उतराक तो पावर आसा. पूण देवाचें तो उतर आमी फाटीं धरलें नाजाल्यार पावर तुज्या लायफान कसो आसतलो. देवाचें उतर तो सुतली बॉम्ब. सदांच हांव हो एग्जाम्पल दिता. देवाचें उतर सुतली बॉम्ब. आनी आमी जाणा आमच्या टायमार ते सुतलेचे बॉम्ब आसतालो तेजो आवाज केदो व्हडलो जातालो पळय तो. 1 किलोमिटर तरी तेजो आवाज आयको येतालो. येदे व्हडले ते. आतांचे मातशे ते चड आवाज येना पूण त्या टायमार ते बॉम्ब आसले सुतली बॉम्ब. तेजो आवाज 1 किलोमिटर पासून वयतालो. आनी देवाचें उतर तशें एक सुतली बॉम्ब तो. तेचे भितर सगळें आसा. जेन्ना आमी आमचे काळजान घालता तो ते तुका प्रॉमिस केला ते तितूंतल्यान भायर सरता. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट लायन सिस्टर. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपले शिसल्यांनी तेलूय पेलें. शाण्यांनी भावा भयणांनो शाणे म्हणची देवाचे उतर पवित्र आत्म्या उदेशी जियेता. तेंच्या जिवान देवाच्या उतराक त्यांनी व्हरतो जागो दिला. पवित्र आत्म्या प्रमाणे ती जियेता आनी पवित्र आत्म्याक विसारता. हे देवाचें उतर म्हाका कितें सांगूंक सोदता. आनी हांव ह्या देवाच्या उतरान पळयता, ह्या आरशान पळयता आनी म्हाजें लायफ हांव जियेता. हो एग्जाम्पल हांव खूब टायम दिता. जेन्ना आमी घर बांदता भावा भयणांनो आमी एक प्लॅन काडटा आनी हो बायबल जावन आसा भावा भयणांनो आमचो ह्या संवसारान चलपाचो प्लॅन. ह्या संवसारान जेन्ना चलता ह्या प्लॅना प्रमाणे आमी चलपाक जाय. ह्या प्लॅना प्रमाणे आमी चल्ली नाल्यार देवाचें राज आमकां गॅरंटीड. आमच्या कामाचेर न्हू पूण ह्या उतरार आमी चलोंक जाय.
ह्या देवाच्या उतराक आमी सगळ्यान व्हरतो जागो दिवपाक जाय. एक दीस तुका हांव सांगता अशें घडलें. हो बायबल म्हाज्या चेडवाची दाढी खूब दुखताली आनी फोडटाली ताका दाढी ती. आनी हांवें ताका एक दीस सांगलें, त्या दिसा हांवें ताका सांगलें हो बायबल तुज्या हातीन धर म्हटलें. आनी म्हूण जेजू ह्या वेळार हांव तुका घोट धरता आनी तुजो ह्या वेळार तुवें म्हाका हात लायलाय, हांवें तुका हात लायलाय आनी तुवें म्हाका हात लायलाय म्हूण हांव मानून घेता. त्याच टायमार दाढी दुखताली ती बंद जाली. Amen. ह्या बायबलान तूं चिंती नाकाय. वो बायबल जावन आसा व्हरतो, हितून जे उतर आसा ते साशणीक. हे आमचे खाण आनी हे आमचे पियोण. आनी कोण ह्या उतरा प्रमाणे जियेता तो केन्नाच ताका उणेपण जावचें ना भावा भयणान, केन्नाच जावचें ना. गॅरंटीड. आमी अनुभवला, तुमी अनुभवात. आनी ताका लागून ह्यो 10 ह्यो 5 हितून आतां आमी सगलो हो देवाक पाटलाव करपी लोक. 10 तेणीन नंबर घेतला. 10 मिन्स कंप्लीट. 10 म्हणजे इट्स कंप्लीट. 10 कवनंट. 10 एका मिनींग हा. इट इज द people. It is the people with whom God has made a covenant. 10 मानम्यात कोणाक सगळ्यांक दिवंक नासले भावा भयणांनो. कायदो सगळ्यांक नासलो. इस्रायल पोरचेक देवान कायदो दिलो. इस्रायल पोरजा तेजी जावन आसली आनी हे पोरचेक तेणें दिले देवाच्या उतर. आनी जो ह्या उतरा प्रमाणे जियेलो ताका व्हरतो इनाम. आनी भावा भयणांनी अशेंच जाता. ह्यो 5 आंकवारी पोरजां जी देवाचो पाटलाव करताली, ही पोरजां पवित्र आत्म्यान जियेता, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता. फकत आयकना पूण उतर जियेता. नवे जिवीत ती जियेता. आदले ते सगळे गेले, आमी सगळे जावन आसा नवी. नवे जिवीत जियेता ती, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ती. ताका लागून तेंचे तेल तेंची शीण आसता. पवित्र आत्म्यान ती जियेता. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट लाइन सिस्टर. नवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेबूक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मैदानार असो आवाज जालो, ओ पोडे, नवरो ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. आतां आमी 500 वडीन पळयता की न्हवऱ्याक मातसो टायम जाला. 2022 वर्सां जालीं भावा भयणांनो. आमी म्हणटा जेजू येतलो, जेजू येतलो, आनी कोणाक खबर ना जेजू केन्ना येतलो. टायम जाला जेजूक येवपाक. आमी नकळत कोडयेक फाल्यांच जावन आसा तो दीस. आनी जेजून त्याच्या उतरा प्रमाणे आमकां कितें सांगलें भावा भयणांनो. तेणेन सांगलें आपूण वयता तुमकां एक तयार करपाक. इंग्लिशीन अशें बरयलेलें आसा जॉन 14:2. इन माय फादर्स हाऊस आर मेनी मेन्शन. इफ इट वर नॉट सो आय वूड हॅव नॉट टोल्ड यू. आय गो टू प्रिपेअर अ प्लेस फॉर यू. भावा भयणांनो, जेजू आमकां तयार करपाक गेला एक बरो मेन्शन. सगळ्यांक आमकां एक बरो रूम तयार करपाक जेजू गेला. देवाचे उतर म्हणटा आनी चितात जेजू आमकां सगळ्यांक एक मेन्शन तयार करता. तिजी एक प्रॉमिस जावन आसा. डिले जाला बरें आमकां तो बांदता थंयसर. आनी अशें म्हणटा, इफ आय गो अँड प्रिपेअर अ प्लेस फॉर यू, आय विल कम अँड रिसीव यू to myself, that where I am there you may also be, and where I go you know the way you know. सिस्टर तू वाचूंक शकता हे जॉन 14:2 कडल्यान 4 पासून मातशें वाच. बरें हे देवाचें उतर. जॉन 14:2-4.
John 14, no brother? या जॉन 14, 2-4. म्हज्या बापाच्या घरांत रावूंक पुष्कळ स्वात्यो आसात अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. आनी जंय हांव वेता ते वाटेन तुमी जाणत. भाव भयणांनो, देव म्हणटा आपूण गेला फुडें तुमकां जागो तयार करपाक. सगळ्यांक आमकां जागो तयार करता जेजू. टायम जाला जायत पूण आमकां बरो जागो तयार केला. आनी आमी आमच्या मनान आमी इमॅजिन करूंक जाय जेजू रावता तो जागो कितें आसतलो. उजवाड, देवाची महिमा, वो तयार करूंक गेला. आनी तो म्हणटा आपूण गेला तयार करूंक तो तुमच्या फायद्याक. आनी आपूण येतलो परत तुमकां व्हरपाक. जेजू व्हरपाक येतलो भाव भयणांनो. आमकां येतलो आनी आपणाशीन व्हरतलो. आनी तेणेन वाट तयार केल्या आनी हे वाटेन आमी चलपाक जाय भाव भयणांनो. ताका लागून देवाचें उतर म्हणटा ही इज द वे, द ट्रूथ. त्याच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक जाय. त्याच्या उतरा प्रमाणे आमी चलपाक जाय. कित्याक तो आमकां जागो तयार करपाक गेला. टायम जाला जायत मातसो भाव भयणांनो. कित्याक कोणाकूच खबर ना जेजू येवपाचो टायम कितें पळय तो कोणाकूच खबर ना. नोबडी नोज. पूण आमकां सायन आनी सिम्पटम्स येतले. मार्क 13 अशें म्हणटा, बट इन दोज डेज आफ्टर द ट्रिब्युलेशन द सन विल बी डार्कन्ड and the moon will give its light. The stars of heaven will fall and the power in heaven will be shaken. Then they will see the Son of Man coming in the clouds with great power and glory. And then he will send his angel and gather together his elect, the four winds, from the farthest part of the earth to the farthest part of heaven. भाव भयणांनो, देव आमकां पयलींच सांगता जेन्ना ह्या संवसारान टायम येयलो देव काळोख जातलो. आमकां थोड्यो सायन्स मेवतल्यो. अशें ना की सडनलीच कितें जातलें. पूण टायम कोणाक खबर ना, दीस कोणाक खबर ना. पूण जेजू येवपाचो टायम लागीं जाला भाव भयणांनो. ह्या संवसारान कितें जाता तें पळोवन आमी चिंतपाक जाय. सायन्स थोड्यो येवपाक लागल्या. जाय नासलेले त्यो वस्तू आतां जातात. नेशन्स विल गो टू वॉर एगेन्स्ट ईच अदर. आमी ऑलरेडी पळयल्या थोड्या जाग्यांचेर ऑलरेडी नेशन इज फायटींग नेशन. ताका लागून आमी हे शाण्या आंकवारी प्रमाणे जियोंक जाय. शाण्या आंकवारी जियेल्या पळय तश्यो जियोंक जाय. देवाच्या उतरान आमी जियोंक जाय. देवाच्या पवित्र आत्म्यान आमी चलपाक जाय. देवाच्या उतराचेर आमची मांडणी आसपाक जाय. तेन्ना आमकां देवाचें बरेपण मेवतलें. थोडो टायम जाला जायत. आमी मातशी हाल्ल्यान जाय देवाच्या उतरा वयल्यान. कित्याक जेजू येना म्हणून आमी चिंता. आनी ह्यो 10 जाणां तांकां झेम पडटा. ती न्हिदतात आनी मोदेंच तांकां आवाज येता की देव येता म्हणून तांकां आवाज येता. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा देर विल बी अ ट्रम्पेट फ्रॉम द हेवन्स. देव येता म्हणून दाखोवपाक. कळ्ळें तुमकां. देव येता पळय तेन्ना ट्रम्पेट वाजयतले. आनी हांगर तेंच म्हणटा सडनली
थंयसर तांकां आवाज येता, येता येता जेजू येता. आनी जेजू येता तेन्ना हो बेश्टोच येवचो ना. ही वील कम इन हिज ग्लोरी. आंच बडवे येतले, देव येतो, जेजू येतलो आनी तेज्या बारी सगळे सांत म्हणजे जे देवा उतरा प्रमाणे जियेले आनी ती सगळो पोरजा तेजी तेज्या बारी येतले. मिडवे सकयल धरतेर येवचे ना, आमकां इन द क्लाउड मेवतले. Amen. He will meet us in the cloud. 1000 years millennium. आणि त्याच्या उपरांत या धर्तेचेर ट्रुब्युलेशन आसतले, झगडी झुजां. आणि त्याच्या पयलीं आमी देवाच्या राज्यान आसपाक जाय भावा भयणान. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. तेन्ना आमच्या कडल्यान सगळे पयस जातले, कित्याक जेजू आमकां आपणाशीन व्हरतलो, आपणाच्या आंच बडव्यांक धाडटलो, आपणाच्या उतरा प्रमाणे कोण जियेल्या तांकां वयर व्हरतलो. ही देवाची मांडणी आमकां. ज्यूइश ट्रेडिशनान कितें जाता, तो वयता, रिसीव करता आनी मागीर कितें परत ते वयतात आनी मागीर परत आपणाचे बायलेक व्हरपाक तो बँड वाजोवन येता, वाजयत येता. आनी हांगर जेन्ना येता तेन्ना आतां कितें जातलें, जेजू आमकां बँड वाजयत येतलो आमकां व्हरपाक. आमी जावन आसा इग्रोज, इंडिविज्युअल ब्रायड ना तेजी, इग्रोज जावन आसा तेजी ब्रायड. आमी सगळीं पोरजां तेजी जावन आसा व्हंकल. तेजी व्हंकल आख्खी आमची इग्रोज मात, जे तेज्या उतरा प्रमाणे जियेल्यान तांकां घेवन तो वयर वयतलो. मोदे आमी मेवतले, देवाचें उतर म्हणटा. कालूय हांवें हेजेर स्क्रिप्चर दाखयलेलो, रेव्हेलेशन 19:6 उपरांत आहा ते. कम फॉर द सपर ऑफ द लॅम्ब इन द क्लाउड्स मिडवे. देवाची मांडणी ती. प्रेज गॉड, हालेलुया. नेक्स्ट लाइन. सिस्टर फुडली लाइन. पूण मैदानीत असो आवाज जालो, हो पळय न्हवरो ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. आणि फुडली सिस्टर. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी जाग्यो जाल्यो आनी आपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. आता आवाज येयलो तांकां येता म्हणून, देव येता म्हणून आवाज येयलो. इस्रायल पोरचेक आवाज येयलो देव येता म्हणून. आतां आमी कितें करता, आमचे दिये पेटयता. दिये पेटयता म्हणजे आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जाणान जेजू येवपाचो आहा, आमची तयारी करता. आमी पवित्र आत्म्या प्रमाणे जियेता. आमी तयार आसा. आमकां सडनलीच आमकां जेजू व्हरोन येवंक ना, कित्याक ताणें सांगलेले त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेलीं. आमी आमचे पोंट्यो पेटयता. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमच्यो पोंट्यो पेटयता. पवित्र आत्म्यान आमी तयार रावल्या आनी आतां देव आमकां व्हरपाक येयला. प्रेज गॉड, हालेलुया. थँक यू जीजस. आनी फुडें सिस्टर 8. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचे इत्तेन आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, तुमकां आनी आमकां तेल बिलकूल पावचें ना. विकतल्यागीर वचात आनी तुमकां घेयात, हें ओदीक बरें. आतां हांगर कितें जालें, पिसाट ह्यो आंकवारी आहा त्यो बऱ्यो आंकवाऱ्यांच्यान वयता आनी तेल मागता. निमण्या वक्तार तूं पवित्र आत्म्यान जियोवपाक सोदल्यार तशें जावचें ना भावा भयणांनो. निमण्या वक्तार रावन फायदो ना. जिवीत आमचें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय. निमण्या वक्तार तयारी जायना. निमण्या वक्तार तुका इस्तीत शिवोंक जावचो ना काजाराक. आतां तुका 5 मिनटांनी इस्तीत शिवोंक जावचो ना काजाराक. 5 मिनटांनी म्हाका सूट शिवोंक जावचें ना काजाराक. हांवें तयारी करूंक जाय काजाराची पयलींच. हांव ह्या काजाराक, देवाच्या काजाराक हांव वयतलो म्हणून हांवें तयारी करूंक जाय.
बरें सूट शिवोन हांवें दवरूंक जाय. हे सूट कसलें बरें जिवीत हांव जियेलो, रोप ऑफ रायटसनेस बरें जिवीत हांव जियेलो, सतपणान देवाचें हांव जिवीत जियेलो. आनी ह्यो आंकवारी कितें करतात, लास्ट मिनिटाक आमी सगळीं आमी एकठांय जियेल्या म्हणून ती सजमतात. वो एकठांय जियेल्या, हेज्या लागीं दिवली आहा, हेजी दिवली पेट्टा म्हणून आपुणूय तेज्या बारी वयतली. ना, नो, साल्वेशन इज फॉर इंडिविज्युअल. म्हाका साल्वेशन मेवलो म्हणून म्हाज्या बायलांक मेवतलें म्हणून ना. देव घोडेक एक फॅमिलीक आमकां एकठांय करीत, पूण साल्वेशन इज इंडिविज्युअल. तुवें सगळ्यांनी मानून घेवंक जाय जेजू क्रिस्त आपणाचो सोमी आनी दोनी म्हणून. हांवें म्हाज्या भुरग्यांक मानून घेवंक जायना, ना, तशें जावंक शकना. आतां ह्यो 5 आंकवारी ह्यो बरे आंकवारी बारी आहल्यो म्हणून ह्यो सरकार वचना. तुजें जिवीत तुवें जिवंक जाय इंडिविज्युअल. म्हाजो पाय सरकार गेला म्हणून हांव सरकार वयतलो म्हणून कांय गॅरंटी ना. म्हाजी माय सरकार गेली म्हणून हांव वयतलो म्हणून कांय गॅरंटी ना. हांव म्हाज्या करण्या उरवीं म्हाज्या देवान म्हाका विचला, म्हाका तेज्या पवित्र रक्तान धुवन काडला. जेन्ना हांव तें मानून घेता आनी म्हाजें लायफ तेज्या उतरा प्रमाणे जेन्ना हांव जियेता, तेन्ना म्हाका मेवता देवाशीन वचपाचो अधिकार. जॉन 3:16 म्हणटा, दोज हू बिलीव God so loved the world that he sent his only begotten son, that whoever believes will have eternal life. Whoever believes. प्रत्येक मनशान आपणें बिलीव करपाक जाय. दुसरो तुका बिलीव करूंक शकना. आय कॅनॉट बिलीव फॉर सिस्टर जोनिना. हांव सिस्टर जोनिनाक लागून हांव सत मानूंक शकना. सिस्टर जोनिनाक लागून सत मानपाक जाय. साल्वेशन इंडिविज्युअल. आनी त्याच आंगोर आमकां शिकयता ह्यो 5 आंकवारी चिंता तेज्या पवित्र आत्म्यान तेज्या दियान आपूण फुडें वयतली. आनी ती म्हणटा ना, आमकां दोगांयकूय हें तेल पावचें ना. होली स्पिरीट इंडिविज्युअल सगळ्यांक दिल्लो आसा. तुज्या होली स्पिरीटान तुवें जिवंक जाय. म्हाजो होली स्पिरीट हांव तुज्या बारी कित्याक शेअर करूं? म्हाजें तेल हांव तुज्या बारी कित्याक शेअर करूं? तूं वच तुज्या तेला प्रमाणे तूं जिये. इतको टायम तूं कित्याक तेला प्रमाणे जिवंक नाय? निमणे वक्तार तुका तेल कित्याक जाय म्हाजें? देवाचें उतर पळय आमचेशीन कशें उलयता पळय तें. पवित्र आत्म्यान आमी जियोवपाक जाय. ऑयल इज द होली स्पिरीट. आनी आमी पवित्र आत्म्या उदेशी जिवंक ना म्हणून ती मागीर वयतात विकतें घेवपाक तेल. आनी ह्या तेला प्रमाणे मागीर ती आमी जियेतली. तितक्या म्हणसर कितें जाता तें फुडें पळोवया. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट लायन सिस्टर. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, तुमकां आनी आमकां तेल बिलकूल पावचें ना. विकतल्यागेर वचात आनी तुमकां घेयात, हेंच अदीक बरें. त्यो तेल विकतें घेवंक वेता म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो आंकवारी ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद केलें. भाव भयणांनो, आतां कितें जाता, ह्यो आतां शाण्यो आंकवारी कितें म्हणटात, चला आमचें तेल आमी तुका दिवंक शकना, दोगांयकूय पावचें ना. हांव म्हाज्या पवित्र आत्म्यान हांव जियेला आनी हांव आतां म्हाजो पवित्र आत्मो निमण्या वागतार तुका काडून दिवंक शकना. तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यान जिवंक जाय आसलें. चल वच आनी आतां जिये. वच आनी तेल हाड. आतां दोगांयकूय हें तेल पावचें ना. आमी पवित्र आत्म्यान जियेता काय? देवान कित्याक म्हटलें आपूण स्वर्गार वयता बापा लागीं आनी तुमकां एक हांव तुमकां एक साथीदार धाडटा तयार करता आनी हांव तुमकां एक साथीदार धाडटा आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मो, म्हजोच आत्मो हांव तुमकां धाडटा. जेजूच्या आत्म्या प्रमाणे आमी जिवंक जाय. आदार करपाक ताणें धाडला, आमचो आदार करपाक ह्या लायफान चलपाक. आनी ह्यो शाण्यो उतरा प्रमाणे जिवंक ना,
संवसारा प्रमाणे जियल्यो आनी निमण्या वक्तार ती धांवतात आपणाक एंट्री मेवतली म्हणून. आनी हांगा देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना जेजू येयलो तेज्या भारी ताणें त्यो तयार आसलेल्यो तांकां तो घेवन गेलो आनी हिंकां दार बंद केलें. आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतात गा? आमी पवित्र आत्म्यान जियेतात गा? आमी जेजू बारी वचपाक रेडी आहा काय आमकांय दार बंद जातलें? काय आमी चिंता म्हाजी माय पाय बरी मागता, म्हाजी माय पाय बरी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, भुरग्यांक फुकट मेवतले देणे? ना बाब भयणा, तशें जावंक शकना. ही ओपार आमकां तेच सांगता, तुजें जिवीत तुवें जिवंक जाय आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. ह्या संवसाराच्या उतरा प्रमाणे जियोशी नाल्यार तूं पिसाट. आनी पवित्र आत्म्यान आमी जिवपाक खूब गरज, नाजाल्यार आमकांय दार बंद जातले. शिटकावणी देवाच्या उतराची. आयज ही ओपार भाव भयणांनो, म्हाका हांव इतकी वर्सां देवाचें उतर वाचता, पूण जेन्ना हांव ही ओपार शिकपाक गेलो तेन्ना म्हाका ही ओपारीचो सारको फूल मिनींग कळलो. हांव चिंतालो बरी हे आनी वायट हे, देव म्हणटा कोण आपणाच्या उतरा, हांवें चिंतालो नॉर्मल थिंकींग. पूण हे खूब कितें उलयता ही ओपार. ही फुडले आमकां देवान कितें मांडून दवरला पळय तें उलयता. ह्या संवसारान तूं जियेलय, बऱ्या उतरा प्रमाणे तूं जियेलय, देवाच्या मोगान जियेलय, वजन आसा तुजो इनाम. आनी ना जियेलय नाजाल्यार तुका दार बंद जातले. क्लियर कट जेजू सांगता. तेका लागून भाव भयणांनो, जेजूच्या उतरा प्रमाणे पवित्र आत्म्यान आमी जिवंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. नेक्स्ट लायन सिस्टर. शेकीन दुसऱ्यो आंकवारी पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. आतां भाव भयणांनो, जेन्ना ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुवें जेजूक वळखोंक ना. आनी जेजूक आमी कशें वळखोंक शकता? काल हांवें इंग्लीश बायबल क्लासीन सांगलां. तूं तर म्हणटा हांव जेजूचो मोग करता आनी जेजूचो उतर तूं नकोय, नाल्यार तुवें जेजूचो मोगूच करूंक ना. कित्याक जेजूचें उतर नकोय आनी जेजूची जाणवायच तुका ना. आनी जेजू हांगर पळय क्लियर कट सांगता, आपूण तुका वळखना कित्याक तुवें म्हाजें उतर वळखोंक नाय. ह्या संवसारान आसतना तूं म्हाज्या उतरा प्रमाणे जिवंक नाय. म्हणजे हांवें सांगलेलें तशें तुवें करूंक नाय. आनी मागीर तो कितें म्हणटा? दार बंद, हांव तुका वळखना. तुवें जेजूक ह्या संवसारान वळखोंक नाय. जेजू तुका तेज्या संवसारान वळखोचो. जेन्ना तो आमकां मेळोंक येता तेन्ना तो म्हणटलो आपूण तुका नको, दार बंद कर तेका. आमचीशी न्ही ओपार उलयता भाव भयणांनो. काळजान आमी थीर घालपाक जाय. देव आमकां ही उतरां म्हणटलो. आनी गॉस्पेलान दुसरे कडेन बरयलेलें आसा, ते येता आनी म्हणटा, जेजू तुज्या नांवान हांवें लोकांक बरें केल्लें, तुज्या नांवान हांवें दृश्ट देंवसार काडलेले, सगळे जेजू तुज्या उतरा प्रमाणे हांवें केल्ले. केला जायत तुवें देवाच्या उतरा प्रमाणे, कित्याक देवाच्या उतरान पावर आसा. पूण देवाक तर तुवें ह्या संवसारान वळखोंक नाय, तेज्या उतरा प्रमाणे जिवंक नाय. देवाचें उतर उलयलय म्हणून हे थोडे तुका ह्यो मिलाग्री दिसती पडल्यो, कित्याक त्या उतरानूच मिलाग आहा ती. म्हणून तूं देवाच्या उतरान तुवें बरें कोणाक केलें म्हणून तुका सर्गीच्या राज आसा ना. देवाचें उतर तुवें जिवंक जाय. ह्या संवसारान देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें चलपाक जाय. आनी जेजू हांगरूय तेच सांगता, जेजू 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 म्हटलें म्हणून तूं जेजूच्या राज्यान वयतलें म्हणून गॅरंटी ना. जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियेताय तेन्ना तूं देवाच्या राज्यान वयतलो. जेजूक आपणाचो सोमी आनी धोनी म्हणून तूं मानून घेताय तेन्ना तूं जेजूच्या राज्यान वयतलो. जायते टायम आमी चिंता ना, हांव आमी क्रिस्तांवां
आमकां जेजूच्या राज मेवतले. सरप्रायज जायना काय तूं इफेन्ना ना हाय नाल्यार. देवाचें उतर जियोवपाक जाय. ताका लागून ताणें म्हटलें द वर्ड बिकेम फ्लॅश. शोब मनीस जालो. आमी ह्या शब्दा प्रमाणे मनीस जावपाक जाय. देवसाराची रचना न्हू, देवान आमकां रचल्यान. देवसाराची स्किमी ह्या संवसारान चलोवपाक न्हू, देवाचें बरेपण दुसऱ्यांक दिवपाक, देवाचें उतर दुसऱ्यांक दिवपाक, देवाचो मोग दाखोवपाक. आमी देवाचो मोग दुसऱ्यांक दिता हो काय. सगळ्यान पयलो कायदो, सगळ्यान मेन प्रिंसिपल देवाच्या राज्याचो जावन आसा मोग. आमी मोगान जियेता हो काय ह्या संवसारान. नाल्यार जेजू म्हणटा आपूण तुका वखना. चल पयस राव आनी दार बंद करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट लायन सिस्टर. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जागृत राहा म्हणटा. दीस आनी घडी तुमकां खबर ना. सदांच तयार राहात. लास्ट मिनिटाक रावो नाका तयार. लास्ट मिनिटाक कितें धरलें ती कामां जायना. हांवें ओदो सांगला पळय तहें. सूट आमचे पयलेच तयार आसपाक जाय. इस्तीद आमचो पयलोच तयार आसपाक जाय. आमी खंयचे मोचे घालतले ते पयलेच तयार आसपाक जाय. नाल्यार निमण्या वखदार धांवतात हे सायडीन ते सायडीन. रेस्पेर चालू जाले, हॉलान वचपाचो टायम जालो, वस्तूच सोदतात. थंय काजार अर्दे कावार जाले, जेवणाच्या टायमार तूं पावला. पूण हांगर तुका तें जेवणूय मेळचें ना, दार बंद करतले. ताका लागून भाव भयणांनो आमी चिंतूंक जाय आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता काय ना. इम्पॉर्टंट. आयकले देवाचें उतर, आयकले ब्रदर बरें आहलें प्रिचींग. व्हेरी गुड, व्हेरी नायस प्रिचींग. पूण कितें प्रीच केलां तें आयकलें पूण हांव जियेलो ना. हांवें हांगर येयलो आनी हांव तर तुका हांवें सांगलें देवाचें उतर आनी हांव जियोंक ना, कांय फायदो ना. देव म्हणटा तूं आपणाक, तुवें आपणाक कांयच फायदो करूंक ना. कित्याक तूंच जियोंक नाय देवाचें उतर. इंग्लिशीन ते म्हणटा न्हू, प्रॅक्टीस बिफोर यू प्रीच. पयलें तूं प्रॅक्टीस कर आनी मागीर देवाचें उतर. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय भावा भयणांनी. ताका लागून इम्पॉर्टंट जाता तितके देवाचें उतर दुसऱ्यांक सांगपाक. आमची मांडणी देवान आमकां आहा. मार्क 16 17 to 18 देव म्हणटा वोस सगळ्या राष्ट्रांक आपणाचो बरो न्यूज सांग, आपणाचें गॉस्पल प्रोक्लेम कर टू दी एंड्स ऑफ दी अर्थ. तुका जाता तितकें कर आपणाच्या राज्याक आनी व्हरतो तुजो इनाम. इनाम मेवतलो म्हणून न्हू, पूण हांव देवाचो मोग करता म्हणून हांवें करपाक जाय. इनाम मेवतलोच. देवान तर प्रॉमीस केलो तो मेवतलोच, पूण इनाम मेवतलो म्हणून करीत नाल्यार हांव सुवार्थी. म्हाका इनाम मेवता म्हणून हांव करता. पूण जेन्ना बेसुवार्थी जेन्ना देव आमच्या ह्या संवसारान येयलो, कांय तेजो स्वार्थ नासलो, आमकां देवा कडेन सारकें करपाक तो येयलो, तेन्ना कितें जालें, व्हरतो जागो ताका बापायन दिलो, आपणाच्या उज्याक बसयलो आनी त्याच्या नांवा वयर आनी खंयचेंच नांव ना म्हटलें. तसोच जेजू आमकांय म्हणटलो, बरो तूं जियेलाय, बऱ्या शिसा म्हाज्या, व्हरतो तुजो इनाम, व्हरतो तुका जागो, यो आनी म्हाज्या बरी खा आनी म्हाज्या बरी पिये. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेक्स्ट लायन सिस्टर. फिनिश ब्रदर. आनी ताका लागून देव म्हणटा टायम कोणाक खबर ना, तयार राव. आमकां कोणाकूच टायम खबर ना, पूण जेजू येता ही गॅरंटी. आमकां थोड्यो मातश्यो सायनी दिसती पडटात की लागीं पावला देवाचो येवपाचो टायम. आमी नकोत केन्ना पळय ते तयार रावपाक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोया. ट्राय करुया भावा भयणांनी पवित्र आत्म्याक. तेल घेवन आमची पोंटी आमी पेटोवया, आमचे दिये आमी पेटोवया.
उतर जावन आसा दिवो, जेजूचो उतर जावन आसा दिवो आमच्या देपांक. द वर्ड ऑफ गॉड इज द लॅम्प टू माय फीट. आनी हे तेल जावन आसा पवित्र आत्मो, हे उतर. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो एकठांय जाता तेन्ना आमचें लायफ कंप्लिटली सुपरनॅचरल, कंप्लिटली सुपरनॅचरल. आमी पळयलां, आमी अनुभवला म्हणून आमी सांगता. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक्यू जीजस. कोणाक कितें विचारपाचें आहा? सिस्टर जोनिना, कंप्लीट डिफरंट शिकवण न्हू, कित्याक आमी जाणान हें देवाचें उतर, पूण देवाचें उतर कशें कनेक्ट जाता? रेव्हेलेशन, जॉन, मार्क, मॅथ्यू कशें एकठांय जाता आनी लास्ट आमकां सांगता आमची ब्लेसिड होप कितें आहा पळय ती सांगता. लास्ट तुजो इनाम कितें तें सांगता. तुका आपूण येतलो व्हरपाक म्हणटा, आपूण येतलो म्हणटा जेजू तुका व्हरपाक. कितको व्हरतो आमचो देव, इतको आमचो मोग करता. आपूण स्वर्गा वयल्यान देंवतलो आनी आमकां सगळ्यांक घेवन वयतलो. प्रेज गॉड, हालेलुया. येस ब्रदर. या द्या न्हू सिस्टर. ब्रदर या आवय बरें आयकलें हांवें सगळें. आनी दुसरेंच रेव्हेलेशन ब्रदर हें. पूण म्हाका तूं न्हू हें शिकोवन दिता पळय तेन्ना न्हू ब्रदर, एके पाद्रीचो न्हू म्हाका उगडास येयलो. ह्या पाद्रीन न्हू अहेंच कशें सांगलेलें जाणाय, आमी जागृत रावंक जाय. जेजू खंयच्याय वखदार आमी येवंक जाय. आमी मागीर न्हू धांवतेलें हांव हांगा थंय नाचतेलें हांव म्हणून. तेणें न्हू शेरमाव केलेलो तो म्हाका न्हू उगडास येयलो. पूण खंयचो पाद्री तो म्हाका उगडास येना ब्रदर. हांव आयज आर्गां दिता जेजूक न्हू. हे पाद्री आमचे भाव न्हू, पाद्री माद्री भाव न्हू, अहेंच तेंकां पवित्र आत्म्या उद्देशी न्हू तांची मनां उजवाडन आनी आमकां हे आमचे इगोर्जेनी एक रिन्युअल बदलून येवपाक म्हाजी एकूच ही मागणी. जेजून न्हू आयकलें म्हूण हांव स्वता मानता आयज. आनी हांव पळय हें कितें उलयता न्हू हें जालें म्हूण. कित्याक म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट तुमकां सगल्यांक, कितें जाणा, ह्यो आमचे कोंकणीन आमचे माय भाशेन सुबेज शिकवण ना. इंटरनेटाचेर हांवूय पळयता ना. म्हणटकूच आमी मातशें प्लीज फॉवर्ड करा दुसऱ्यांक. लोकांक पावोनी जेजूचें उतर, तेंकां कळोनी. 10 अकवारींचेर ह्या ओपारीन जेजू कितें उलोवंक सोदता. आमी नोको हाडले, हांवूय नोको हाडलो हें तेल म्हणचे पवित्र आत्मा म्हणून, आनी हे हो लॅम्प म्हणचे देवाचें उतर म्हणून. देवाचें उतर म्हणून आमकां खबर आहा, पूण इतकें अंडरस्टँडींग घेयना आमी. घेता हांगल्यान भितर घेता, हे सायडींतल्यान ह्या कानान आयकता आनी ह्या कानान आमी सोडून दिता. सिस्टर कोरीन म्हणटा पळय ते थोडे पादिकारांनी आमकां हे उतर दिलां आसतलें, पूण आमच्या काळजान वचोंक ना ते, कित्याक आमचे कान ओपन नासले देवाचें उतर रिसीव करपाक. आनी इक्रोज मातेक लागून आमी मागपाक जाय तें सारकें भयणीचें मागपाक जाय. आमी बरें आमकां पाद्री, बरें देवाचें उतर परगट करपी आमकां पाद्री फावो कर म्हणून मागपाक जाय. आमचो कायदो तो सगल्यांचो देवाचें उतर अशें आमचे फुडें फुडें वचपाक. आमी देवाचें उतर घेवंक ना आमच्या काळजाक, घेवपाक जाय. देवाक सगळ्यांक व्हरतो जागो दिवया. तेल हे पवित्र आत्म्यान आमी जिवंक जाय म्हणून जेजू ह्या ओपारीन आमकां शिकयता. पवित्र आत्म्यान आमी जिवंक जाय. आनी कोणाक कितें टेस्टिमनी दिवपाक जाय? हय, हांवें पूण वेनिसडे दिल्ली म्हजी टेस्टिमनी, वेनिसडे सिस्टर मारियाच्या हितून. पूण हांव हिंगाय दिता, कित्याक हिंगा दुसरी बाबयण आहा. सो दुसरी बाबयण आहा म्हणटच हांव तांकांय म्हणजे आमच्या जेजूचें सांगता. आमचो जेजू कितलो मोगाल, कितलो आमचो मोग करता, आमकां केन्नाच सांगना की तुवें सांगलां तो हें ब्रदर. सो हांव एक म्हज्या माजराक लागून आतां पळय जेजू जानवरांक सोडिना, आमकां कहो सोडटलो हें हांव हे बाबयणांक हिंगा आसलेल्यांक हांव सांगूंक सोदता. हांवें एक म्हजें माजोर पोसलोलें आनी हांव ताका खूब बरें कोत्तालें. ते म्हजे सांगाताक आहले, म्हजे सांगाता न्हिदताले. सो हांवें आतां म्हाजो येवपाचो टायम जालो युकेक. तर हांव आतां चिंता ताका खूंय दिवंक, कोणाशीन दिवंक, कशें तें रावतलें अहें. सो हांवें म्हज्या सिस्टर सुमित्राक सांगलें तूं म्हज्या माजराक दवर. सिस्टर सुमित्रा ओके म्हटलें, आपूण दवरता. सो मागीर
आतां ते म्हणाले सिस्टर तूं 8 दीस पयलीं आमगेर हाड तेका कित्याक यूज जावपाक ना ते बियोंड धांवंक आहा वो कितें आनी हूंय आमी आहा आनी हांव सदांच हें ताजे पासत अपसेट आहलें आनी हांव सदां प्रे कोरी जेजूक हांव म्हणून जेजू दिस इज युअर क्रिएशन यू क्रिएट देम यू लव देम ऑल्सो आय लव ऑल्सो सो यू डू समथींग फॉर हिम आनी यू मेक प्रोविजन मागीर न्हू ब्रदर कितें जालें आनी थोड्या दिसांनी माझी सिस्टर सुमित्रा म्हणाली सिस्टर आपणाचे आता आम्ही घर सारखें करता आता तूंय आसना सो आमकां घर राव तूं आमगेर राव तर ते म्हणाले वय ओके हांव तुमगेर आमगेर शिफ्ट जाता 6 months सो आता म्हाज्यो माजरां आमकां तकलेन पासून ना माजराक आतां थिंगा व्हरोंक जाय 8 days सो म्हाका म्हाजेशीन कोण एक होली स्पिरीट कितें म्हणटा तुका माजराक तेंगेर कित्याक व्हरोंक जाय आपणान तेका हिंगा हाडला न्हू तुज्या घरा सो ते यूज जातले मागीर ते एडजस्ट जातले आनी मागीर तेज्या घरा वयतले म्हणून पळय आमचो देव हे इतलें प्रोविजन देवान केलां तेका आतां सुमित्राक आमगेर येतले सिस्टर एका माजराक लागून सिस्टर सुमित्राक तुज्या घरान हाडली देवा घरा हाडला एका माजराचो मोग देवान इतको केलो की केलो. भयणीक आनी तिच्या फॅमिलीकूच हाडली तुज्या घरान आख्खे सगळे फॅन ते 1 आनी 2 म्हयने न्हू 6 months 7 months तेजे घर हें कोत्तात सो पळय कितलो देव आमचो मोग कोत्ता माजराक आनी हांव सदां तेका घेवन रडो आनी तेका प्रे करून म्हाका पळय देव कितलो मोगाळ आमचो केन्ना सांडिना सिस्टर ब्रदर हांव त्या पासत बाब भयणांक हांव सांगूंक सोदतां की इतलो आमचो देव मोगाळ म्हणून आनी आमकां तेणे मनशांक आपणाच्या रुपाचेर रोचल्या आपणा भाशेन रोचल्या सो आमकां तो कसो साडटलो Amen. Thank you, Jesus. येस ब्युटिफुल टेस्टिमनी सिस्टर व्हेरी गुड आम्ही चिंतिना एक माजराची टेस्टिमनी आम्ही म्हणटा पूण ह्या माजराक लागून देवान आख्खी फॅमिली तुज्या घरान हाडली एका माजराक देवाचो कितलो व्हडलो हात आमच्या लायफान आसा तो पळया आनी पळय आनी होली स्पिरीट म्हाका म्हणटा होली स्पिरीट तूं कित्याक रडटा तूं कित्याक हें जाता आपणान ताका हांगा हाडला न्हू तुमगेर प्रेज गॉड सो न्हय एका माजराक लागून तर देव इतकें करूंक शकता नाल्यार आमकां देव आमकां कितकें बरें करतलो कित्याक आमच्या पासून तो ह्या संवसारान मेला ह्या माजराक लागून तो मरोंक नाहलो पूण तरी तेजो मोग करता आनी आमकां लागून ह्या संवसारान तो मेला ह्या संवसारान येवन तो मेला स्वर्गार मरोंक ना ह्या संवसारान येवन ह्या संवसारा प्रमाणे चलोन पवित्र आत्म्यान चलोन ह्या तेला प्रमाणे चलोन आपणाच्या उतरा प्रमाणे चलोन तेणें आमकां वाट दाखयल्या आनी ताका लागून तो म्हणटा आय एम द वे द लायफ एंड द ट्रूथ हे वाटेन आमी हे वाटेन आमी चलोया आनी आमचो व्हरतो इनाम आहा आमकां ह्या माजराचो तो देवान मोग केला आमचोय तेज्याहून व्हरतो तो मोग करता कितले आमकां प्रोविजन करतलो ब्रदर तो जेजू आमकां कितले हें करतलो प्रोवायड करतलो सप्लाय करतलो ऑल आवर नीड्स व्हॉट ही प्रॉमिस अस आतां ह्या आमच्या धाकट्या भुरग्याक लागून मागोया फॉन्सेकाक लागून आमी मागोया देवान ओके मागणें करूया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमी जेजू ह्या वेळा खातीर तुका आमी आर्गां दिता हे तुजे वपारीन जायते जेजू तुवें आमकां कितें शिकयलां हांवूय शिकला जेजू म्हणून हांव तुका आर्गां आनी महिमा दिता कित्याक जेन्ना हांव तयारी करता तेन्ना तूं म्हाका शिकयताय जेजू हें उतर देवाचें अशें दिवपाक जाय म्हणून तूं म्हाका न्यू तुज्यो मांडण्यो सांगताय तूं म्हाका देवाचें उतर सोंपें करताय देवा तुका आर्गां आनी तुका महिमा आनी हे सगळे भाव भयणां आपणाचो टायम काडून 1.5 वर जाल्ले ही आतां हांगर देवाचें उतर आयकता ती फाटीं सरोंक ना ती एक्झीट जावंक ना पूण कान आपणाचो दिवन देवाचें उतर आयकले आनी हे कानान सावन तेंचें उतर तेंच्या काळजान वचोन बसला म्हणून देवा तुका हांव आर्गां दिता आनी आयच्यान जेजू ती पवित्र आत्म्यान जियेत येयलीन म्हणून हांव तुका आर्गां दिता आनी आपणाचे सगळे पावलां देवाच्या उतरा प्रमाणे पवित्र आत्म्या उदेशी
ती जियेतिलीन म्हणून तुका आर्गां दिता. आनी हो आमचे धाकटुले भुरगे फोन्सेका, तेका कसले तरी किडनीक प्रॉब्लेम जाला, इन्फेक्शन जाला, जेजू तुजे उतर म्हणटा, तुज्या हाजिरी मुखार जेन्ना आमी ह्या भुरग्याक हाडटा तेन्ना तेजे सगळी दुयेंसां मेणा भाशेन गोवन गेल्या म्हणून हांव तुका आर्ग आनी महिमा दिता. तुवें जेजू म्हटले ते सगळे संपतले आनी हे वेळार आमी मानता तुज्या गायांनी हो भुरगो सारको बरो जाला म्हणून तुका आर्ग आनी तुका निनवास दिता. तुवें सोपयले जेजू. तुवें म्हटलां जॉन 4:14 The streams of living waters is within me. हांवें ते काडपाक जाय, म्हाज्या भितून आसा ते म्हाज्या तोंडांतल्यान भायर उलोवपाक जाय. आनी हे जिवे उदक आमकां केन्नाच ताणेंक दिवचें ना, आमकां केन्नाच भुक्योंक दिवचें ना, कित्याक तुवें आमकां लागून सगळें केलाय. 6 दिसांनी तुवें हो संवसार रचलोय आनी 7व्या दिसा तुवें म्हटलें सगळीं जाणां तुमी शांतीन जियात, कित्याक हांवें कितें करूंक जाय आसलें तें हांवें सगळें कंप्लीट केलें, कांयच आनीक दवरूंक ना. 6 दिसांनी संवसार रचलोय आनी साश्णांक आमकां पावतले तितकें तुवें दिलाय म्हणून जेजू तुका आर्ग. आनी हे सगळ्यो भाव भयणां कसले तेंचे झूज आसोंक आत्मीक ती झगडटान आनी ह्या फिजिकलान ती जी झूज झगडटान जेजू तुवें तेंकां जैत दिलाय म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा दिता. तुज्या उतरा प्रमाणे जेजू तेंकां जियोवपाक शिकय पवित्र आत्म्या. तूं जावन आसा आमचो बरो देव. तुवें आमचो मोग केलाय. तूं ह्या संवसारांत येयलोय आनी त्या खुर्सार मेलोय. तुवें आमकां केन्नाच सांडूंक नाय जेजू, ना तूं आमकां केन्ना सांडटलोय. एक शेडयेक लागून जेजू तूं ह्या संवसारांत येयल्या, एक शेडयेक लागून. एक शेडी तुका इम्पॉर्टंट आहा जेजू. ह्या आमच्या काळजान वचून बसोनी जेजू, तूं आमकां लागून येयलाय, तुवें आमकां एकठायलाय म्हणून तुका आर्ग आनी तुका निनवास दिता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. Amen.